आसतलें एक 50,000 जाल्यार अशें दिसता अशें तेणें अंदाज काडलेल्या हिशोबान. झाड काडलें. हय मेन सगळ्याक मेन गजाल सगळी कोणाक काय जावना तें इम्पॉर्टंट. पण आनी पोलिसूय बी रातचे रोखडे पावले आनी फायर फोर्सूय बीन रोखडे येवन तेणें क्लियर केलें सकाळी. हय आयज सकाळी येवन सगळ्यांनी क्लियर केलें. सकाळी पोवणे वाजता मरे आवाज येयलो म्हणून भायर पळयले न्हू आमी. पयलें झाड पडलेलें आसलेलें. तुमी घरान आशिल्ले? हय आमी सामकी तिगाय सामकी भिली. ह्यो आनी म्हणून तेका येत नासलेले. वारो बी कितें येयल्लो? वाऱ्याचें अशें कांय ना रे पावसाचें वाऱ्याचें आपशीक तो पडले तेन्ना ते आवाज येयलो सामकी भिली आमी. मागीर भायर येवन पळयल्यार तिणी आमकां आपयलें भायर ये बाबी बेगीन भायर या म्हणून. पयलें हांगा पडलेलें आसलेलें. कोणाक काय जावना? उरले न्हू रे नाल्यार आमचेर पडटा आसलें. कोणाक काय जावना? आमकां काय जावना रे. The Voice.